घरा सैरो आयलो, घरा हाडलेलें दूद खाली जालां, देखून शीदा कुशीच्या अंगडीक वेता आनी दूद काणयोन फाटी येता. घरा हाडलेले पयशे खाली जाते आसात, बँकाक वेता नाजाल्यार ATMाक वेता, पयशे काण फाटी येता. दुवेची सैरी घट जाली पाद्र्याबा, फॉर्मां बरोवंक आसात पाद्र्याबा, देखून आशेंत व्हरूंक आयलीं पाद्र्याबा, पाद्र्याबा कडेन येता, आशेंत काण घेता, फाटी वेता. मनशांक मेळोंक वेचें. हांवें सांगल्यो ह्यो तिनूय संगती म्हाका गरज आसली देखून हांव मेळोंक गेलो मनशांक. म्हजी गरज तिरसाली, फाटी आयलो. आमी मनशांक मेळचें चडी जावन म्हाका गरज आसा देखून मेळोंक वेता वा उलयता, फोनार सांगता, आमी मेळचें वा भेट करचें. आज आमी भेट करचें, मनशांक मेळचें, एका क्रिस्तांव भावार्था प्रमाणे कित्याक मेळचें म्हणल्यार सवाल आज मुखार दवरून आमी आमचो नियाळ मन धरसून आमी या. मरी एलिझाबेथेची भेट करूंक गेली, कितेंच फाटी हाडूंक गेल्ली न्ही, तिच्या गरजेन खंडीत गेल्ली न्ही. देखून आज ह्या भेटेक आनी आमी मनशांक मेळच्या भेटेक कितें तफावत आसा हें आमी सोदून काडया. आज देखून आज हें व्हडलें फेस्त खलें, सादी मरी एलिझाबेथेगेर गेल्ली, आमी वेता, कितलीं जाणां मनशां भेटता, मेळटा, येता, तांतूं व्हडलें पवित्रसभेचें फेस्त करचें जालें, तें व्हडलें खलें फेस्त आसा बा. आज आचारसूंचें फेस्त, देखून भेटेचें फेस्त, कुटुंबाच्या मनशाक मेळचें फेस्त, संबंदाचें फेस्त, हें गरजेवंतांक आदार दिवंक कोणेंच सांगनासतना वेचें फेस्त, सेवेचें फेस्त आयचें. पवित्र पुस्तकाचें वाचप इल्लेशें आमी गुंडया. थोड्याच दिसां पयलें गाब्रियल बडवो येवन मरयेक मेळटा, तिचे कडेन उलयता, तूं पवित्र आत्म्या वरवीं सडवणदाराक तुज्या गर्भांत घेताय म्हणून ती बरी खबर तिका दिता. पूण अखेर करतना तो सांगना, आतां तक्षण 6 म्हयने जुआंव बावतिस्ताक गर्भांत काणयो नासल्या एलिझाबेथीक वचून मेळ म्हूण सांगूंक तो गाब्रियल बडवो सांगना. देवान सांगून मरी एलिझाबेथी कडेन गेल्लीच न्हय. भेटे विशयांत उलयतें हांव, कित्याक मेळोंक गेली गी म्हणून, वा एलिझाबेथीन फोनांतली कोणा कडेन 2 शब्द सांगून म्हज्या कुटुंबाची मनीस मरी आसा, म्हाका इल्लीशी तिची कुमोक आसा, हेचेर येताय गी म्हणून विनंती करनी, एलिझाबेथीन विनंती करनी वा जाकारीन विनंती करनी, मरी एलिझाबेथी कडेन गेल्ली न्हय. हांगासर आसा क्रिस्तांवपणाची क्वॉलिटी दाखोवची भेट ही. त्या भेटेक म्हणटा हांव आमी मरयेची भेट. आज तें फेस्त कित्याक गे म्हणून सांगल्यार आज आमी समजून घेवचें. इट इज अ सेल्फ इन्स्पायर्ड ॲक्ट ऑफ चॅरिटी. कोणेंच सांगनासतना पेल्याची गरज समजून, म्हाकाच भितरल्यान भोगून, भोगचें हांवें मात्र न्हय, हांवें वसाचेंच म्हूण समजून, शीदा कोणा कडेन विचारनासतना हांव म्हजी सेवा करूंक, गरजेवंताच्या लागीं वचूंक, कुटुंबाचो मनीस जावं दी, कोणीय जावं दी, हांव वेता म्हणून मरियेन भायर गेल्ली. सेवेचें, गरजेचें भेट आनी कितेंच अपेक्षे नासतना, सेल्फ इन्स्पायर्ड, म्हाकाच भोगून, कोणेंच दबाव नासतना, म्हजी कसलीच गरज नासतना हांवच जावन कुमो करूंक गेल्लें तें फेस्त आज आमी आचरण करता. क्रिस्तांव क्वॉलिटी म्हणून सांगलें आमी. आमी पुरो जाणां क्रिस्तांव, क्रिस्तांवपण जियेता, पूण कितें
कितल्या क्वॉलिटींत आमी जियेता हांगे म्हणलें सवाल आज हांगासर आमी विचारूंक जाय. आमी थोडे जाणां मागणें करचे क्रिस्तांवां, बरें. थोडे जाणां आमी इल्लीशीं कुमोग करची मनशां, पूण हायेस्ट क्वॉलिटी कालिंगे म्हूण सांगल्यार थोड्या पोटी आमच्या कडेन गरजेवंत येतात आमी कुमोग करता, त्या क्वॉलिटी मनशार आमी पावता. पूण आयची भेट आमकां सांगता, मोरयेची एलिझाबेथ भेट कोणेंच सांगनासतना आनी एकल्याची गरज समजून घुटान वचून तूं थंयसर पावताय गी, ती मेटां तूं काडताय गी. ह्या रितीची भेट तुज्या कडेन आसा गी. आज आमी हें फेस्त अर्थाभरीत कशें करया, तर कशें करया हें फेस्त अर्थाभरीत करया. आमी चडीत जावन चिंता पाटोवचें घेवच्या विशयांत चिंता पाटोवचें. आमी म्हाका गरज आसा, म्हाका सर्टिफिकेट घेवंक जाय, म्हाका ताचे हातान कुमोवंक जाय, घेवच्या विशयांत चिंता पाटोवचें मनशां आमी आज तें इल्लें बदलून दिवचें चिंता आठवयत गे आमकां. पयलें सवाल आमकां कितें मेळटा गे म्हूण चिंता पाटोवची मनशां म्हाका कितें दिवयेत गे म्हणून चिंता पाटयत गे आज म्हाका. म्हणजे हांव दिवचो मनीस जायत गी, त्या दाळा मात्र हें फेस्त अर्थाभरीत जाता. घेवचें कितें, खंयसर केदाळा, ही सवाल आमी तवळ तवळ विचारता. आमी एका इंग्लीश भाशेंत अशें वाचलें, हॅप्पियस्ट पर्सन इन लायफ आर द गिवर्स नॉट द रिसिवर्स. जिवितांत भोव धादोसकायेची समाधानाची मनशां कोण गे म्हूण सांगल्यार दितेली मनशां, घेतेली न्हय. हें जिवितांत म्हज्या कितलें निरंतर घडतें आसा कोणेंच सांगनासतना थंयसर म्हज्या क्रिस्तांवपणाची क्वॉलिटी थंयसर आसा. उडपीच्या एका घरा गेल्लो, म्हज्या सांगात 2 जाण पाद्र्या बी आसले. आमी थंय बसले त्या दळा तो भुरग्याचो ल्हानसो बापाय 3 वर्सांचें भुरगें गेल्ल्या त्या दळा ताचो बापाय गल्फांत तावन आयिल्लो. फादर हॅव सम चॉकलेट्स म्हणलो. कोण चॉकलेटां काण घे म्हणून सांगलें, पूण त्या मनशान डायरेक्ट चॉकलेटां दिवनात आमकां. ताच्या 3 वर्सांच्या ल्हानशा चरक्या भुरग्याक आपयलें, कम ऑन फादर्स आर हियर, गिव देम म्हणालो. तक्षण ती क्वॉलिटी स्ट्रीट मॅकिंटॉश चॉकलेटां तुमकां काले म्हण कळना जाल्यार ओडना, चडी जाण गोत आसा ओडना, खलें जावन दी चॉकलेट. भुरगें आयलें, म्हज्या कुशीन आशिल्ल्या पाद्र्या बदलें, फादर अशें करून दिलें. ताका एक चॉकलेट दिलें, म्हाकाय एक चॉकलेट दिलें, ताच्या व्हडली मायेक आशिल्लें दिलें, पुरो चॉकलेटां दिलें. हांवें म्हज्या लागीं येता आसतना भुरग्या कडेन विचारलें, तुका तुका भुरग्याची जाप पळया, भुरग्याची जाप, तुमकां फुलां दिवन जेतेत म्हाका, तुमकां फुलां दिवन जेतेत म्हाका. आय वॉज रियली सरप्रायज भुरग्यान ही जाप कशी दिली गी म्हणून. आनी हांवें भुरग्याच्या बापाय कडेन विचारलें, आय एम रियली अमेज्ड लुकिंग एट द आन्सर ऑफ द चायल्ड. भुरग्याची जाप पळोवन म्हाका भारी सरप्रायज दिसता. कशें हें भुरग्यान जाप दिली? फादर आय विल टेल यू द ट्रूथ. हांव सांगता, हेंच भुरगें ल्हान आसता आसतना कालें आसलें, पुरो वोण काण घेवचें आसलें. ताच्या उपरांत हांवें म्हज्या स्त्रियेन आनी हांवें एक सुरू केलें की कालें दितना ह्या भुरग्याच्या हातान थावनूच हर एकल्याक दिवंक सुरू केलें. आतां भुरगें अशें की ताणें डायरेक्ट कालें तोंडांत घालच्या पयलें फॉर ग्रॅनी, फॉर माय, हें विचार नासतना दिना. तांकां दिलां गे म्हूण चिंतिना, तांकां पयलें दिलां गे म्हूण पळयता. आनी ताच्या उपरांत आज हें भुरगें अशें उलयता जाल्यार आमी अशें ताका ट्रेन केलां. मोगळ भाव भयणीनो, दिवच्या विशयांत ल्हानपणारच आमी तरबेज जाता गी. दिवच्या विशयांत म्हाका चड मुंदरसूंक नाका. फाटल्या दिसांनीच घडलें, एका घरा काजार आसलें, धुवेच्या काजाराक 6 लाख रुपये म्हणशेर तांणी खर्चिलो. तो बापूय आयलो आनी म्हणलो, फादर आमच्या धुवेच्या काजाराक लागीं म्हाका 6 लाख रुपये खर्च आसा, पूण 6 लाख रुपये खर्चिताना 6 जाणां आमच्या फिरगेच्या दुबळ्या भुरग्यांक
युनिफॉर्म दिता तांचें बिल म्हाका दिया म्हूण सांगून गेलो. घरात गे आमच्या घरा दिवच्या म्हणल्यार पयशा विशयान मात म्हूण सांगा नाका. आमी दोग जाण सांगता मेळटाना दिवच्या विशयान कितलें संभाशण उलयता. रादर वी आर इनवॉल्ड इन गॉसिप. आमी आनी एकल्या विशयांत तो उलयता हें उलयलें तें थंय गेलें हांगा गेलें. दिवच्या विशयांत कितलें उलोवणें आमचें सांगता मेळटा. दिवच्या खातीर कितलें संभाशण सांगता मेळोन 10 मनशां आमी सांगता मेळटा. दिवच्या खातीर कितलीं म्हजीं मेटां काडून मुखार वेता. दिवच्या खातीर म्हजी जीब कितलें उलयता. दिवच्या खातीर म्हजो हात कितलो उखलून वेता म्हजो. दिवच्या खातीर म्हजे पांय कितले मुखार वचून वेता. दिवच्या खातीर म्हजें काळीज म्हज्या भितरल्या भितर इन्स्पायर्ड म्हूण सांगता आमी. कितलें म्हजें काळीज म्हज्या भितरच उलयता. म्हजे कडेन चड जापिनात चड जापिनात. दिवचें खंयतान कशें दिवचें. बसाक राखून आसलो मँगलोरतान उडपी वेच्या मुखार हॉटेल आनी हांव थंयसर बसा राखून आसतना एकलो भिकारी थंयसर आयलो आनी हॉटेलाच्या मुखार वचून सकाळींचो वेळ तो हात वड्डायलो. थंयसर हात वड्डायलो आनी हॉटेलाच्या मुखार वचून त्या हॉटेलाच्या धन्यान एक चपाती काडली आनी ताच्या हातान दिली. थंय तान चपाती काडून आयलो. म्हज्या कुशीन आसले त्या बस स्टँडांत वो बसलो. बस स्टँडांत बसून चपाती अशी कुडके करून अशी तोंडा खर्चो आंकन हेल्या मात्र थंय आनी एकलो तकलेन तिल्लो सामानांतलो थंयसर आयलो आनी ताणें हात वड्डायलो. अशें तोंड ओपनच चपाती अर्दी भितर व्हरूंक काण घेता तिशिल्यान एक हात वड्डायता. आय वॉज रियली सरप्रायज्ड. ताणें ती चपाती तोंड बंद केलें. सगळी चपाती काडली ताच्या हातांत दिली आनी तवळ तो तकलेंत सारको नातलोय नाका म्हणालो. अर्दी चपाती काडली हाच्या हातान दिली. हांवें दिवचो जिणयेचो अखेर पर्यंत जिवो शर्माव